त्या देवळाच्या एक स्मारक अशें उबारपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. स्मारकच कित्याक, ती उद्ध्वस्त केल्ली ती प्रत्येक देवूळ उबी कित्याक जायना, ते देवूळ उबी जातले हाका लागून आमी प्रयत्न करपाची आज गरज आसा. आज हिंदू धर्मासाठी, आमच्या धर्मासाठी कार्य करपाची गरज आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, हिंदू समाज हो असो समाज जावन गेल्लो आसा ताका सगळेच बळी दिवपाचो प्रयत्न करतात. आमकां खबर आसपा जाय, प्रत्येक देवस्थाना भितर जेन्ना बळी दिवपाचो प्रयत्न जाता तेन्ना घोड्याचो कोण बळी दिना, तेन्ना वागाचो कोण बळी दिना, त्या देवळा भितर सिंहाचो कोण बळी दिना. बळी फक्त दिल्लो वता तो कोंब्याचो आनी बोकड्याचो. कारण कितें, शिव बळी दिवपाक मेळना, वाघ बळी दिवपाक मेळना, कारण ते आक्रमक आसात. दुबळी प्राणी म्हणटा ते कोंबो आनी बोकडो, म्हणून तांचो बळी देवाक दिल्लो वता. तशें दुबळे प्राणी म्हणटा ते आमी हिंदू आज गोमंतका भितर जाल्ले आसात. कितलेशे अशे प्रसंग गोंया भितर आयले ज्या जाग्यार आमी एकत्रीत येवन लढ दिवपाची गरज आशिल्ली, पूण आमी एकत्रीत केन्ना जाली नात. म्हणून आमची प्रत्येक मागणी पळय जी आसा न्ही, ती मागणी आमची मान्य केली वचना. वी आर टेकन फॉर ग्रांटेड. आमकां सगळे गृहीत धरतात. हे करून कितें करतले, 2 दीस न्हांतले, आपल्या घरा वचून न्हिदतले अशें. फाटलोच विशय पळयात, त्या विशयाचेर डीप म्हाका वचपाची गरज ना. पण ह्यान मुखार आमकां एक्टीव जावचें पडटलें. जी पुनरावृत्ती पश्चिम बंगाला जाल्ली आसा, वेस्ट बेंगॉलाक, ती आमकां पुनरावृत्ती गोंया भितर करपाची गरज आसा. ती पुनरावृत्ती आमी एकत्रीत जाली तर जायत, जाल्यारच जातली, ना जाल्यार जावचे ना. म्हणून आज सामकी नितांत गरज आसा आमी एकत्रीत जावपाची. आमी एकत्रीत जावया आनी ध्येय प्राप्त करपासाठी आमी कटिबद्ध रावया. रोहन भाव, तुका हांव सांगपाक सोदतां, अशे जे बरे बरे जेन्ना तुमी उपक्रम हाडटले तेन्ना तुमकां सदांच सपोर्ट आमचो आसतलो. ह्या व्यासपीठाच्या माध्यमांतल्यान हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. कारण आमी एकत्रीत जाले तर जायतच, जाल्यार आमी टिकतले, नाजाल्यार आमी टिकप हें अत्यंत कठीण आसा. ह्यान मुखार आमकां एकत्रीत जावन आमकां लढचें पडटलें. शिवाजी महाराज आनी संभाजी महाराज ह्याच इतिहासा भितर आपलें नांव कोरून गेले. कित्याक लागून, जाल्यार त्या दुबळीपणान जगली नात. जे 4 वर्सां जगली ते शिवा सारके जगोन ते गेले, म्हणून आज तांचें नांव आमी उमेदीन घेतात. तशेंच आज आमी सिंहा सारके जगपाची गरज आसा. तशें जगया. चड वेळ घेना.